अविश्वास थारावाक आपूण मातय भिना. अविश्वास थाराव हाडचे परस चेअरमॅन पद सोड म्हूण सहकारी संचालकांनी सांगल्यार आपूण अध्यक्षपद सोडपाचो अशें गोंय राज्य सहकारी बँकेचो चेअरमॅन उल्हास फळदेसाय उलयला. तो प्रुडंटाचे हेड ऑनांत उलयतालो. बँकेचो मल्टी स्टेट दर्जो रद्द करपा फाटल्यान वेगळो कसलोच हेतू ना म्हणूनय तो उलयलो. तुम्ही म्हणटात की हातूंत भितर टायमींग ना, हातूंत भितर टायमिंगाचें हें ना की हांगा हो तुमची खुर्ची वाचोवपा खातीर केल्ली स्ट्रॅटेजीक मूव न्ही. ना, दिस इज एज पर द डायरेक्टिव्स ऑफ द RBI आनी हें केन्नाच्यान चलता. What is the exact issue no confidence मोशनाचो आनी why are you afraid of facing a no confidence motion? तुम्ही कितें म्हणटात की तुमकां कांय प्रॉब्लेम ना नो कॉन्फिडन्स मोशन फेस करपाक? म्हाका इवन नो कॉन्फिडन्स मोशन न्ही, एक्चुअली म्हाका इतलेंच हें जालें चड जे म्हाज्या ग्रुपाचे मनीस आशिल्ले जांकां आमी इलेक्ट करून हाडले हय ते न सांगता त्या नो कॉन्फिडन्स मोशनाचेर सायन केल्यो. हय ताणें जर पासून सांगिल्लें बाबा अशें अशें आमचे भितर डिफरन्सीस आसात, आय एम व्हेरी क्लियर हियर, डिफरन्सीस आसात आनी ताका लागून तूं स्टेप डावन दा. आमचो ग्रुप आसता घेवन बसता आसलो आनी हांव देर वॉज नो प्रॉब्लेम एट ऑल फॉर मी. तुम्ही कितें म्हणटात की यू आर रेडी टू स्टेप डावन? येस. फाल्यां जर सेंट्रल रजिस्ट्रारान नो कॉन्फिडन्स मोशन घेवपाक लायलो, यू आर रेडी? आय एम रेडी. यू आर रेडी टू फेस इट? येस, डेफिनेटली. वाय नॉट? हें जें आसा तें नो कॉन्फिडन्स मोशन ह्या बोर्डाक सगळे प्रेजेंट आसून ह्या बोर्ड मिटिंगेक हें पयलीं पास जालां की आमी जर गव्हर्मेंटाक 75% प्रपोजल दिवपाचो तर गव्हर्मेंट एग्री जायना 100% एग्री जावपाचें आनी युनामसली हें डिसिजन पयलीं जाल्ले कडेन आसा. की ह्या गजालीक दीस इज अ फायनान्शियल डिसिजन, दीस इज फायनान्शियल आनी पॉलिसी डिसिजन आसा डेफिनेटली, पूण हें पयलीं बोर्डान एप्रूव केल्लें आसा. दीस इज अप्रूव्ड बिफोर द हायकोर्ट रुलींग. हय, हायकोर्ट रुलींग. सो हायकोर्टाच्या निर्णयाचो एटलिस्ट ह्या गजालीचेर परिणाम जावचो ना, इतलेंच तुमी सांगता? फोंडेचें क्रांती मैदान सारकें करपाक दिल्लो परवानो फाटीं घेवपाचो निर्णय फोंडे पालिकेचे सोमारा जाल्ल्या खासा बसकेंत घेतलो. ह्या प्रकल्पाक दक्षिण गोंय पिडीएन मान्यताय दिले उपरांतच लायसन दिवपाचें ह्या बसकेंत थारलां. सोपो प्रकरणांत नगरसेवकांनी पयशे घेतल्यात हें आमदार लवू मामलेदारान सिद्ध केल्यार नगरसेवक पदाचो राजिनामो दिवपाची तयारी नगराध्यक्ष राधिका नायकान दाखयल्या. 15 दिसां भितर चवकशी चालू केली ना जाल्यार कोर्टांत वचपाची शिटकावणी काँग्रेसीन दिल्या. क्रांती मैदानाच्या प्रस्नाचेर भासाभास करपाक फोंडे पालिकेची खासा बसका सोमारा जाली. क्रांती मैदान सारकें करपाक दिल्ली NOC फाटीं घेवपाचो निर्णय ह्या बसकेन घेतलो. ब्लँकेट रेझोल्युशन आशिल्लें आमचें, ज्याच्या आधाराचेर काम म्हणटा ते सुरू केलां म्हणून ते ब्लँकेट रेझोल्युशन आमी आतां फाटीं काडिल्लें आसा. आमी म्हणना की आमी काम करपाक दिवचें ना म्हणून. एवरीवन मस्ट नोट दीस. आमी म्हणटा SGPDAचे अप्रूव्ड प्लॅन्स येवनी आमी परत कावन्सिला मुखार दवरतले. जर आमी सॅटिस्फायड, जर जे लोकांनी ऑब्जेक्शन दिला ते लोक सॅटिस्फायड, जर जे फोंडाचे एडवायझरी कमिटी आमी प्रॉमिनंट सिटिझन्साचे केला ते सॅटिस्फायड, इफ ऑल माय काउन्सिलर्स आर सॅटिस्फायड, देन डेफिनेटली वी विल से दॅट वी वॉन्ट दॅट वर्क टू हॅपन. टेक्निकल पिपलां कडेन मेळना आसतना भायले भायर स्ट्रॉंग कित्याक कंडेमनेशन घेता, जी आमी NOC दिल्ली ती रिवोक करची अशें आतां कित्याक घेता तेच कळना. आनी CMान स्वता हे क्रांती मैदानाचें उद्घाटन केल्लें तेन्ना सांगलें 4 कोटी खर्च जातलो आनी हांगा आमचो चेहरा मोरा बदलतलो आमच्या फोंड्याचो म्हणून. आनी आतां हें तांचें अर्थ असो जालो की ते CMान जें स्टार्ट केलें ताकाच ऑपोजिशन म्हणून. सोपो प्रकरणांत नगरसेवकांनी पयशे खाल्ल्यात म्हूण आरोप करपी आमदार लव मामलेदाराचेर नगराध्यक्ष राधिका नायकान खर टिका केली. क्रांती मैदान प्रकरणाची दक्षता खात्या वरवीं चवकशी केली ना जाल्यार कोर्टान वचपाची तयारी काँग्रेसीन चलिल्ल्या. If the government doesn't take action on this, ultimately we'll have to go to the step of a judiciary, and we are going to do that because we have to follow up the case. If we were not serious, we would not have filed the complaint today. क्रांती मैदानार सध्या जे काम चल्लां तें आमकां मान्य ना अशी टिका फोंडे विकास समितीन केल्या. क्रांती मैदानात 27 खांबे घालून ना जाल्यार करंटले घालून ही असली प्रगती आमकां नाका. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर विवेक प्रभू आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट दिनेश करपे. गोंयचे नॅशनल हायवे पणजी ओल्ड गोवा हायवे भशेन करतले. सरकारान हायवेच्या कामाची एका फाटल्यान एक टेंडर काडपाचें काम सुरू केलां म्हूण PWD मंत्री सुदीन ढवळीकार मिडिया कडेन उलयलो.
पणजे ओल्ड गोवा कदंबा हायवेच्या 4 लेनिंग कामाचो मेर्शे जंक्शनाचेर बुन्यादी फातर बसयले उपरांत ढवळीकार उलयतालो. हायवेक दोनूय वटेन 2 व्हिलर ट्रॅक आसतले. एक्सपोजिशन मेरेन 4 लेनी जातल्यो. उरिल्लें काम मे मेरेन जातलें म्हूण मुख्यमंत्री पर्रेकार उलयला. एक्सपोजिशनच्या पयलीं 10 नोव्हेंबर पर्यंत 4 लेन रेडी करून दी. आतां जे बाकी आनी खूब गजाली आसता, सायडीक त्यो सर्वीस लेन घालच्यो पडटा, लायटी घालच्यो पडटा, मदले मिडियन घालच्यो, तें मागीर जाल्यार जाता. म्हणजे ह्या रस्त्या वयल्यान ट्रॅफिक कितली गेली जाल्यार ती ओल्ड गोवा बॉटलनेक वचपाक जावची ना. ही वेवस्था आमी केल्ली आसा. रस्तो पूर्ण जावपाक मे म्हयनो उजाडटलो. गोंयच्या बाकीच्या महामार्ग आनी पुलांची टेंडरां काडपाची कामां सुरू जाल्यात. लोकांची घरां वता त्या जाग्यांनी लोकां कडेन उलोवप चल्लां म्हूण ढवळीकार उलयलो. हो जो प्रोजेक्ट डिझायन केला तो प्रोजेक्ट एक पायलट प्रोजेक्ट ऑफ नॅशनल हायवे म्हणून कार्यान्वित जातलो. जमीन कमी आसा, फॉर एक्झाम्पल बाणस्तारी टू ओल्ड गोवा, थंय आमी कमीत कमी लोकांचो जागो घेवन आमी हें काम करतले. तसोच प्रयत्न आमचो बाणस्तारी टू पुणे ह्या वाठारांत आसा. तो भोवमात प्रॉब्लेम काडपाचो आमी ठरयला. तांच्या लोकां कडेन आमी एकवाच्यतेन बोलणी चालू आसा. नॅशनल हायवे 4 वयलो खांडेपार ब्रिज ज्याचे टेंडर आमी 191 कोटीचे काढला आणि फाल्यां ताचो ओपनिंग आसा टेक्निकल बिडाचेर. नॅशनल हायवे 17B जो धवळी बायपास आसा तेही काम टेंडर ओपनिंग केला. त्यानंतर नुवे बायपास आसा तो जवळ 190 कोटीचो प्रोजेक्ट आमी घेतिल्लो आसा. पोन्ने गोंय ते बाणास्तारी रस्तो रुंद करूंक लोकांनी 7.5 मीटर जाग्याची तरी NOC दिवची म्हूण कुमारजुवेचो आमदार मडगेकारान उलो मारलो. आनी सरकारा समोर जो एक प्रश्न आसा तो म्हटल्यार ओल्ड गोवा टू बाणस्तारी हो जो भाग आसा हांगा ज्या रस्त्याक जी घरां आसात थंयसर खऱ्या अर्थान लोकांनी थोडीशी सॅक्रिफायस करपाची गरज आसा. PWD 45 मीटर एक्वायर करपाचे हो जो तेंचो हें आसा प्लॅन आसा तो सोडून दिल्लो आहा तेंच्यांनी. पूण त्या बदलाक रिटर्न्स लोकांनी एक थोडेशे सॅक्रिफायस करपाक जाय. जे PWD मिनिस्टरान प्रपोजल दवरलेले आसा ते म्हटल्यार 7.5 मीटर तरी लोकांनी जागेची NOC दिवची. PWDचे दिसाक 30-35% उदक येनावळ नासतना फुकट वता. ते खंय आनी कशें वता ताचो सोद घेवंक PWDन खासा NRW सेल केला. आमी जवळ 469 MLD उदक डेली काडटात. तातूंतले आमचे पर्यंत पावता म्हजे म्हायती प्रमाणे 330 म्हणजे साधारण जवळ 200 MLD उदक खंय तरी वता. हे उदक सोडून काडपाचो खातीर आमी NRW सेल तयार केला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस. 2 ऑक्टोबराक गांधी जयंती दिसा सगळ्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक कचेऱ्यांनी येवपाचो आदेश सरकारान काडला. स्वच्छ भारत अभियानाचो भाग म्हणून सरकारी कर्मचाऱ्यांक सकाळी 9 ऑफिसांनी येवचे पडटले. 2 वरां कचेऱ्याची साफ सफाई करपाचो आदेश सरकारान दिला. घेऊ एक विराम.